नमस्कार. खुबशे यंग मदर आसतात खबर आसा, तेंचे तकलेंनी एक सदैव एक विचार घुंवत आसता. यंग मदर म्हणचो ना, प्रत्येक आवयच्या तकलेन विचार घुंवत आसता हो, की आपूण आपल्या चल्याक किंवा चलयेक टिफिनाक एवरीडे न्यू कितें कितें दितले अशे प्रश्न येता आनी एकेले ती मातशे तकलेन हो विचार घुंवत रावता. सो एक हांवें इंटरव्यू पळयल्ले, थंय एका मॅडमीन सांगलेलें सहज, की तेंच्या स्कुलान त्या मॅडमीचो जो चलो आसा खबर आहा, त्या चल्याक न्ही एवरीडे समज क्लासीन 22 जाणां आसा जाल्यार प्रत्येक दिसांनी प्रत्येकाच्या घरांसून 22 जाणांकूय जेवण येता. म्हणल्यार मिड डे मील घेतात. म्हटल्यार तुमकां सद्दां करपाची गरज ना. फॉर एग्जांपल आयज म्हाजो दीस आसा, म्हाज्या चेड्याचो दीस आसा, जाल्यार हांव सगळ्यां खातीर जेवण करतलें, इन्क्लुडींग जे स्टाफ आनी जे कितें आहा तेंच्या खातीर. अशें करून कितें जाता खबर आसा, की एवरीडे भुरग्यांक न्यू न्यू टेस्टीचें जेवण मेळटा आनी हो कॉन्सेप्ट जो आसा खबर आसा, हो म्हाका दिसता की गोंयांत तरी प्रत्येक स्कुलांनी स्टार्ट जावपाक जाय. जेणे करून प्रत्येक भुरग्याक प्रत्येक भाशेचें जेवण, प्रत्येक स्टायलीचें जेवण जेवपाक आनी हेल्दी जेवपाची संवय उरतली. आनी प्रत्येक पेरंट्सांक सुद्दां कळटलें की येस, म्हाका म्हाज्या फक्त भुरग्यां खातीर न्हू तर सगळ्यां खातीर जेवण करपाक जाय म्हणून. तुमकां हो कॉन्सेप्ट हो कितें दिसता? इफ जर बरो दिसता जाल्यार हो विडियो फॉरवर्ड करा.